कशें आहा मरे, एक गजाल लक्षात घेवपाक जाय. आमी 1972च्या पयलींच्या घराची सनद सुद्दां म्हटलेली न्ही, तेजी ओनरशीप एक्चुअली ह्या बिलांतल्यान मेळटली. आमी जो कालचो 37A जो हाडला पळय न्ही, तातूंतय बऱ्याच जाणांक मेळटली. ओवरऑल बेनिफीट जर मेळत जाल्यार जुनी घरां आनी नवी घरां हो परत फिगर जो आहा पळय न्ही, हो एप्रॉक्सिमेटली 1 लाखाच्या घरात वचूं शकता असो म्हजो अंदाज आहा. कारण हेका त्या खातीर म्हटलां हांवें, गव्हर्मेंट लँडांत घरां खंय चड आहा पळोवंक वचत जाल्यार सगळ्यात चड सांग्यार आसा. दुसरी तेज्या बरोबर सत्तरी जाता. सत्तरी आनी सांगे ह्या दोनी सत्तरींतल्या दोनूय मतदारसंघात म्हणटा पण पोरी आनी वाळपय धरली जाल्यार ती हायेस्ट आसा. ओके, दोनूय मतदारसंघांतली. तिसरी सांग्या वयल्या मतदारसंघात आसा. चवथी आमच्या मये मतदारसंघात आसा. काणकोणांत आसा. पेडण्यान काही भागात आसा. इवन दो बाकीच्या कडेन जे आहा पळय न्ही लिमिटेड जरी आसता. म्हणजे काल हांव जस्ट तेज्या उपरांत रिव्ह्यू घेता आसतना तरी प्रत्येक कडेन कितें मेन्शन ना, पण अशा वेगवेगळे कडेन गव्हर्मेंट लँड्सचेर घरां मूळ गोंयकारांनी पयलीं पासून बांदिल्ली आसा. एप्रॉक्सिमेटली 1 लाख घरांक हाजो बेनिफीट मेळटलो. काणकोणाची परिस्थिती बदल्या न्ही. उदाहरणार्थ म्हजो खोतीगांवांतलो बड्डे गांव घेतलो जाय, तो पूर्णपणे 100% गव्हर्मेंटाचो लँड. लक्षात न्ही. आणि गव्हर्मेंटाच्या लँडाक असल्यामुळे म्हणजे त्या वेळाचेर ठीक आशिल्लें की त्या वेळाचेर गोंय इंडिपेंडंट जाले उपरांत जे आसा न्ही, कोण खंय घर बांदतालो कितें बांदतालो तो हिशोब नाशिल्लो. त्यामुळे आतां जी परिस्थिती आसा, आतां लोक शिकला, 4 जाणांक ते बरें घर बांदतालो जर जाय जाल्यार तो पूर्ण कायदेशीर घर बांदपाक शकना. कारण अशें मेळत थंय घर बांदतालो तो खंय लोन काडटलो आनी कितें करतलो तो ताका काही फॉर्मेलिटी करणेच शक्य ना. त्यामुळे ह्या सगळ्या कायद्यानुसार म्हाका दिसता जर समजा त्या लोकांक जर ती त्या जमनीची समज मेळ्ळी आसत जाल्यार, अधिकार मेळ्ळे आसत जाल्यार तर रितसर जो व्यवस्थीत आपणें घर बांदपाक शकता. आनी त्यामुळे म्हजें त्या संदर्भात सजेशन आसलें की गांवची परिस्थिती अशी आसा जशें काल मयेची परिस्थिती, जशें सत्तरीची मोकाशीची परिस्थिती, तशा परिस्थिती आमच्या खोतीगांवांत सुद्दां परिस्थिती आसा. त्यामुळे ह्या सगळ्या परिस्थिती लक्षांत घेवन आसा जो मूळ जो समजा भुमिपुत्र आसा, समजा ट्रायबल मनीस आसा जाल्यार आजही तो बाबा आपली स्वताची अशा ओन म्हणजे अधिकाराच्या हक्काची जमीन ना. त्यामुळेच म्हाका दिसता हो कायदो आसा न्ही तो योग्य आसा अशें